नमस्कार. बजरंग दलां काम करता आसतना लोकांनी सुखदुःखां ही जाणून घेवपाचें काम जर कोणी करीत जाल्यार ते रिकी सारके संतोष सारके असे युवक जे आसा तेंच्यांनी केल्ले आसा. आनी कुडचड्यार मालांक भितर जर पळयत जाल्यार अनेक तेंच्यांनी एक हातभार जो आसा तो गरिबांक लायिल्लो आसा. अशें आसतना तेंच्यांनी आतां प्रयागराज जे महाकुंभ मेळ्याक ते गेल्ले आनी थंय गेले नंतर तेंच्यांनी स्वताक जे लोक आसताले भावीक येताले तांकां वाडपाचें, तांकां जेवण सर्व करपाचें हें काम तेंच्यांनी स्वयंसेवक बनून केल्ले आसा. आनी तेंचे कुडचड्यार मालांक भितर वाठारांक भितर कौतुक केल्लें वयता, कारण ते गेल्ले देव हेका स्नान करपाक. आनी अशा टायमार जेन्ना खंय तरी उणीव दिश्टी पडली की महाकुंभ मेळ्याक जे लोक येताले तांकां खंय तरी जेवण दिवपाक जाय आसलें आनी तेन्ना स्वयंसेवकाची कितें कमी पडली तेन्ना ते स्वता थंय झोपून दिले तेंच्यांनी. आनी तेंच्यांनी लोक जे आसले भावीक किंवा जे महाकुंभ मेळ्याक येयल्ले स्नान करपाक अशा लोकांक तेंच्यांनी जेवण सर्व केल्लें आसा. अशे पद्दतीचे युवक जे आसा रिकी होर्डेकर किंवा संतोष किंवा तेंचे जे वांगडे आसले तेंच्यांनी ह्या कामा बद्दल तेंच्यांनी एक समाज सेवा ही तितूंतल्यान दाखयल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.